पयल्या पावसानूच कुडचड्या रस्त्यार उदक तुंबलें. हाका दोन मुखेल कारणां आसात. एक म्हळ्यार रस्त्यावेलो कचरो व्हांवून आयला आनी गटरांनी अडकला, हातूंत उदकाक वचपाक वाट मेळूं ना. आनी दुसरें कारण म्हळ्यार मतदारसंघात जावपी उदरगतीचीं कामां. उदरगतीच्या कामाक लागून वेगवेगळ्या सुवातांचेर उदक तुंबलें. मात पावसान आतां ह्यान फुडें अशें जावचें ना, असो विश्वास मंत्री निलेश काब्राल हांणी उक्तायला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. कुडचड्यार उदक पडलें, तेजेर कशें कितें जालें? तो मरे कितें आसता, पयली सुवातेर जे आज एनवायरमेंटल फिल्म आमी दाखयता पळय, it is showing that thing where plastic bottles, when thrown here and there, they go inside the drain आनी खंय तरी चोक जाता. सो पयली पावसान जेन्ना हे सगळे प्लास्टीक वा आनी बाटली खंय खंय उडयता लोक, ते एकठांय जावन खंय तरी ड्रेनान येता आनी मागीर क्लॉग जाता आनी ते काडटरी, तो क्लॉगींग काडटरी ते मागीर प्रॉब्लेम सॉल्व जाता. सो इनिशियली जो पयलो पावस आसा, हो सदांच हो इशू आसता आनी हे इशू खातीर म्हाका दिसता आमी तो रिजॉल्व केल्लो आसा. आनी आतांच न्ही, सगल्या पावसाचे भितर हे गोश्टी जाता. लोक असं दाखयता की कुडचडे बुडले. हांव त्या लोकांक चॅलेंज करूंक सोदता, जे कोण थोडे आमचे न्यूज पेपर भाव आसा, भयणी आसा आनी थोडे क्रिटिक्स आसता, तांकां चॅलेंज करता की जो आंबेडकर सकल जो ते सांगता की एवरी टायम अशें बुडटा आनी उदक भरला, ताका म्हाका फुडलो पावस येता पळय तेन्ना म्हाका परतून तो बुडलो. आतां आख्खे जेन्ना पाड्डे बुडटा, लेवल ऑफ the reverse वयर जाता, तेन्ना बुडूंक शकता, पूण नॉर्मल रेन्स ते जावचे ना, अशें आश्वासन हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान दिवंक सोदता. जे कुडचड्यार खुबशे म्हणजे डेव्हलपमेंटा कामां चालू आहा आनी डेव्हलपमेंटा कामां चालू आसता, आमी आमचे कडेन सायडीन फुटपाथ वा व्हडले रस्ते ना जे सायडीन डेडिकेट करूं शकता. तेच तेच एरिया भितर फोणून तेच अंडरग्रावंड केबल, तेच सिवरेज नेटवर्क, तेच पायपलायन घालूंक पडटा आनी ताका खातीर टायम लागता. 365 डेज लागता, 720 डेज लागता. आनी म्हाका दिसता हें काम करता तेन्ना थोड्यो गोश्टी ह्यो रिपीट जातल्यो आनी ताका तेजे खातीर हे फावटी पावसान त्रास जातले. अशेंच जेन्ना हांव फोर लेन रोड करताले 8-9 वर्सां पयलीं, तेन्नाय तेन्नाय हो इशू जाल्लो आनी ताका म्हाका चंद्रार बी धाडलेलो लोकांनी कार्टून बी करून. आनी आतां 7 वर्सां तो रस्तो करतरी ताका एक खड्डो पडना आनी कांय जावना. हेजे क्रिटीक आसा पळय, आनी म्हाका सांगपाची गरज ना. म्हजें काम हांव करपाक जाणा आनी हांव जाणा म्हजें काम कशें करतलें तें. सो थोडे त्रास जातले हे पावसान, फुडले पावस म्हणल्यार वयतले.